पावोन आसतना फुंक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या ताचें उतर कानार पडोन जाल्याची कोण सुरो Kasham kam jivi korchak aisivam soloi tolo. Kasham kam jivi korchak aisivam soloi tolo. बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमीन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आजच्या मिसांत मावगिया संपलोल्या पावलू आणि जुझी रॉड्रिगीस हाचे आत्म्या पासत तशेंच मावगिया आयज वाडदीस मनयता एविसिया मिरांदा आणि सिबल गोमेज तांची पासत आनी ताचे गोरेबे पासत ह्या मिसांत मावगिया आनी तशेंच मावगियाच्या दिसा पवित्र स्थान आमचो भुरगो ल्हान भुरगो रिहांश स्तिबिरो ओ बावतिझम घेता ताचे पासत आनी ताचे आवय बापाय पासत ह्या मिसांत मावगिया आनी आमचे गुरजू आनी आख्या संवसाराक ह्या मिसांतल्यान बापाक उबारुया आनी फावो ते परी ह्या मिसांत वांटो घेवचे पासत आमच्या पातकांची दूख तुरण म्हणुया. हांव पातकी सोर्व पविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबड अपराध ह्या पासत भाग्योन सुदांच अंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर्व पदवीदार दीव आमची काकूट करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. मोहिमा देवाक उंचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोर्व पविदार देव बापाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाची मोहिमीन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमीन. प्रार्थुया आमचे गुरजो हे मिसांतल्यान आमी बापाक उबारुया. सोर्व पदवीदारा आनी सासणाचे देवा तूं अगणीत मोवाडायेचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय तुजे काकुतीन सोर्व आमची पातकां भोगोस आनी जे आमकां आमी मागूंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो कोरो दीव तुजे सोबीं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोड चलयता सासणाच्या सासणान आमीन. बसुया. इजाईस प्रवाद्यांच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता तो आपल्या दाका मोळ्याचो मोग करता ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका भोव पिकाल दोंगरार
म्हज्या इश्टाचो एक धाका मोळो आसलो. ताणें तो कोणलो आनी गुंडेबा काडून नितळ केलो आनी थंय उत्तम धाक वेळ लायल्यो. तांचे मोदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कळंबी तयार केली. ताका जातल्यो म्हूण तो आशोवन रावतालो. पूण जाल्यो त्यो रानवटी दाखो. तर आतां जेरुजाल्यांत रावतल्यानो आनी जुदाच्या मनशानो, म्हजे आनी म्हज्या दाका मोळ्या मोदें न्हीद करात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोळ्याक आनी कितें म्हज्यान करूंक जातालें आनी तें हांव करिनासतना रावलां. तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो. तरी ताणें म्हाका रानवटी दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो? बरें, आतां म्हज्या दाका मोळ्याक हांव कितें करूंक वेतां तें सांगता. हांव ताचो आडो मोडटलों आनी ताका खावन नाच करतलीं. तो माडोवचे खातीर ताची दुर्गां मोडून उडयतलो आनी सगलीं तो पांयां तळा माडयतलीं. तो बेडी नासतना आनी कोणी नासतना हांव तो पाड जावंक सोडटलों आनी थंय जिलकुटां जातलीं आनी खांटे खुटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावं हांव तांकां हुकूम घालतलों. होय, इस्रायेलाच्या घोराण्या, होच तो दोलबारांच्या सर्वेस्पराचो दाका मोळो आनी जुदाची मनशां म्हणल्यार ताचे अपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो, मेळ्या विकरायलोलें रोगोत, प्रमाणीकपणाक रावतालो, मेळ्ळो फकत उयेल्यो बोबो. देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. इस्रायेलाच्या घोराण्या, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. सगलीं म्हणुया, इस्रायेलाच्या घोराण्या, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. इजिप्तांतली उमटून एक दाक वेल तुवें हाडली. राष्ट्रांक धांवडावन तुवें ती लायली. तिचे फांटे दर्यापुर्यान पावले. नोरीपुर्यान विसारल्यो तिच्यो आंकऱ्यो. सगलीं म्हणुया, इस्रायेलाच्या घोराण्या, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयले. वाटेर वेतात तितलीं हात घालून दाखो काडटात. रान दुकर पळे कसो दुस्पट करतात. शेतांतलीं सावां तिचो पालो नाच करतात. सगलीं म्हणुया, इस्रायेलाच्या घोराण्या, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. दोलबारांच्या सर्वेस्परा, आमी प्रार्थून मागतांव, आमचेशी परतून ये. सर्गार नदर मार. हे तुजे दाक वेळीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाक वेळीक बाळगून सांबाळ. सगलीं म्हणुया, इस्रायेलाच्या घोराण्या, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. आनी कदीं तुजे सोरशिल्लीं आमी कडसरून वेचिनाव. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्यांव. दोलबारांच्या सर्वेस्परा, आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. सगलीं म्हणुया, इस्रायेलाच्या घोराण्या, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. बागीवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कसलेंच हुस्कें काडूं नाकात, पूण तुमकां कितेंय जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशाचे जानवायेन
आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मोना क्रिस्ता जेजू सोवें राखतली. शेकी भावा भयणीनो, कितें कोरें मानाचें प्रमाणीक निर्मोल आपुरबायेचें किर्तीवंत गुणेस्त श्रेश्ठ तें तुमच्या मनांत गोलोयात. कितेंय तुमी म्हजे कडलें शिकल्यात वो घेतलां वो पळयलां तेंच तुमी पाळात आनी शांतीचो देव तुमचे सोवें आसतलो. देवाचें उतोरें. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorves borak soy soy, Sorves borak soy soy, Sorves borak soy soy, Sorves borak soy soy. हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात, तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक. हांवें तुमकां नेमल्यात. Sorves borak soy soy, Sorves borak soy soy, Sorves borak soy soy, Sorves borak soy soy. सोर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान मोहिमान तुका सोमया. पोरोम याज्ञिकांक आनी पुर्जेच्या वडिलांक एक वोपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक धाकांचो मोडो लायिल्लो. ताचे भोंवतणी आडो घाल्लो. तातूंत गाण्यांक एक कोडोबी कांतयल्ली आनी पारो करूंक एक गोपूर बांदलोलो. मागीर तो मोडो ताणें कुरवाड्यांक कोंबड्याक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फोड पिकाचो वीड लागीं पावतच आपल्या कोंबडेक घेवंक ताणें त्या कुरवाड्याची आपल्या चाकरांक धाडली. पूण कुरवाड्यांनी ताचे चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडली. पयले पावटी वून ओदीक आनी तांणी ताकाय तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भिडेतले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक ताचेशी धाडलो. पूण पुताक पळोवन कुलवाड्यांनी आपणा भितर मुडें, हो ताचो दायजी, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी तांणी ताका धरून मोड्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मोड्याचो दोनी येतूच त्या कुरवाड्यांक कितें करतलो? तांणी जाप दिली, त्या नुस्त्याचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुरवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फोड दितात तसल्यांक आपलो मोडो कोंबड्याक दितलो. जेजून ताका म्हळें, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातोर. हें सोर्वेस्पोरानूच घडून हाडलां तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटूच देवाचें राज देव तुमचे कडल्यान काडून घेतलो आनी पुर्ती फळां करतात तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वाखाणणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणू, आमकां एक मुवी पळयल्या पॅशन ऑफ क्रायस्ट आनी ते मुवीन एक सीन जी म्हज्या मनान अशी उरल्या ती अशी, जेजूक खुर्सार किडयला, ताचे भोंवतणी दोग चोर ताकाय खुर्सार किडयल्यात. एकलो चोर जेजूक शिरापता, तूं कोऱ्यांनीच अभिषेक जाल्यार तूं देंव आनी आमकांय दिवूय. आनी हिंग ओडटा आसतना खंयसर तावन एक कावडो येता आनी ह्या
मनशाच्या दोळ्याक चोच मारता आनी दोळोच ताचो काडटा. हांव चिंततालों ह्या चलचित्रान हे भाशेन कित्याक दाखयलें काय. आनी हांव नियाळटा आसतना आनी दुसरी वस्तू वाचता आसतना अशें थंयसर म्हाका घुमून आयलें. आनी तें म्हळ्यार ह्या मनशान जेजूक पळयलो खरो पूण ताची काकूट अणभवूंक ना. ताणें देवाची मोहिमा आपल्या बाजूक पडिली खरी पूण ताणें देवाक पळोवंक ना. आनी पासत फायटोव्यान ताचो दोळोच काडून घेतलो. पूण दुसरो आसलो उजव्याक. ताणें जेजूक पळयलो, लागशिल्ल्यान पळयलो ताका. तो पळयता जेजू कांदार कुरीस घेवन तो येता. जेजून कांयच वायट करूंक ना पूण तरी आसतना हो कुरीस ताणें आपल्या कांदार घेतला. जेजू कोश्टवला. जेजू ह्या कुर्सार उमकळटा आनी उमकळटा आसतना तो जेजूची वागणूक पळयता. जेजूची उतरां तो बरे भाशेन आयकता. बापा ताका बोगूस कित्याक ते नकळत कितें करतात पळय ते. आपल्याक मारतल्यांक, आपल्याक कुर्सार किडायतल्यांक, आपल्याचेर तिपी उडयतल्यांक जेजू बक्षिता. आनी जेन्ना हें तो पळयता हो चोर तेन्ना असो तो उद्गारता. देवाची काकूट मानून घेता. देव काकूट तुजो आसतलो कित्याक ही ताची उतरां. बापा ताका बोगूस ते नकळत कितें करतात पळय ते. आनी तेन्ना तो उद्गारता तूं वैकुंठान येताय तेन्ना म्हजी काकूट कर. थंयसर देवाची काकूट तो अणभवता. देवाची काकूट आपल्या भितर तो घेता आनी ही काकुतीक उलो मारून म्हणटा तुज्या वैकुंठान येता तेन्ना म्हजोय उगडास कर. आनी जेजू ही काकूट ताका दिता आनी म्हणटा आयज तूं म्हज्या वैकुंठान हाजीर आसतलोय. बाबडू ही काकुतीक आयच्या दिसा आमी उक्ती रावंक ही दोनूय वाचपां आनी शुभ वर्तमान आमकां आपयता. देवाची काकुतीक उलो मारून देव आमकां उगडास करता. ह्या इस्रायल पोरजेक हांवें जायती केली, जायते बरेपणां हांवें केली आनी असो ह्या इस्रायल पोरजेक आनी कितें हांवें करचें आसलें असो तो उद्गारता. ही वपारीन जेजू असलीच वपार ह्या दाखामोड्यांची घालून आमकां ह्या दाखामोड्यान ह्या बऱ्या शेतकामत्याची खबर आमकां सांगता. हो बरो शेतकामती देवाची काकूट आमकां दाखयता. ताचे लागीं पदवी आसा ह्या कुलवाड्यांक मारून काबार करूंक पूण तो तशें करिना. पयली पावटी आपल्या मानायांक धाडटा, दुसरे पावटी आनीक ओदीक मानायांक धाडटा आनी शेकी आपल्या पुताक लेगून ताका तांची सवय धाडटा. आनी पुता सवय वायट केल्या उपरांतूय जेजू आमकां म्हणटा ताचो भस्म जातलो खरो पूण देव बाप ताचें काळीज उक्तें करूंक आपलो मोग आपले सेवकांक धाडीत आसा आनी शेवटी आपल्या पुताकूय धाडटा. बाबडू देव बाप असलो मोग आमचे सवय करता. आयच्या दिसा आमी ह्या भुरग्याक बावतिस्म आमी दिता. आमी कितें भाशेन ह्याच मोगाची आमी कितें भाशेन घोटाय आनी खोलाय आमी अणभवता. देव आमचो मोग करता. आमी पातकी आसून लेगूनय देव आमकां परतून आपले सवय ओडून हाडटा. ह्या देवाची काकुतीक आमचे काळीज मन उक्तें करूंक आयच्या दिसा आमकां सगल्यांक आपोवणें. ही आपोवणें जियेत आसतना बाबडू ओदी करून जरी तर हांवें देवाची काकूट अणभवल्या जाल्यार हीच काकूट दुसऱ्याकूय हांवें वांटची आसा. आनीच पासत आयज बागेवन पावलो आमकां उद्गारता आनी म्हणटा शेकी बाबडू कितें बरें मानाचें प्रमाणीक निर्मोळ उपुरबायेचें किर्तीवंत गुणेश्ट श्रेश्ठ तें तुमच्या मनान घडयात आनी ह्या वरवीं देवाची कृपा जोडून घेयात. ही दिण्याच्या दिसा आमकां जोणेकल्याक आमी मागुया. आमच्या काळजान देवाची काकूट आमी अणभवूंक आनी जी काकूट देवान आमकां दिल्या तीच आमी दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां आदार आनी बोड फावो कर म्हूण हे मिसान कोतकोत्यान आमी मागुया. ही दिणें म्हाका आनी तुमकां फावो जावं. आमीन. उबी रावया. आमचो बाबार्थ आमी बरोबर उच्चारून म्हणुया. सोत मानता देवाक सर्व पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो. आंकवार मारिताय जल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें क्रूस सोंसली. ताका कुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ले मोदें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सर्व पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुयंतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो.
सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबीक भक्तांचो एकतार पातयाची बोगसणीम कुडीची जेवणपण सासण जिवीत आमीन. आमच्यो गरजो आनी आमची मागणी आमी बापाक उबारया. आमच्या पवित्र सोबे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सोबेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या नांवान आपूण फकत कारभारी म्हूण जाणो जावन पुरजेची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत गो. आमच्या सरकारी मनशा पासत आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाचे बरें करूंक फुडें सरूंक शांती आनी निती खातीर वावरूंक सैमीक नीत वो इकॉलॉजिकल जस्टीस राखून दवरूंक ताच्या मनान उजवाडी मोन देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत गो. गोरिबांक आनी गरजेक सांपडल्या पासत गोरिबांक आनी गरजेक सांपडल्यांक आमी क्रिस्ती भावार्थान सदांच आदार दिवंक आनी ताचे जाता ते उनिती आड व्हरूंक ताच्या होका पासत झुजूंक आमकां उजवाड आनी बोळ दी म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत गो. आमा सोमेस्तां पासत कोविड-19 अशीचे पिडेंतली आमकां निवारूंक पिडेक सांपडल्यांत ती बरी जावंक आनी हे पिडेची वॅक्सीन बेगीनूच मेळूंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत गो. सृश्टी राखणदारा पासत आमच्या गोंयांत सैमीक मांडाराचे निसणटण करपी उदरगतीचे पलपण पयस करूंक आनी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट आपणावंक देवाची शक्ती मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत गो. आमची खासगी मागणी अवघेपणान मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत गो. भोव मोगाळ बापा आमची मागणी तुजे मुखार आमी दवरला आमकां तें फावो कर आनी कितें भाशेन तुजी काकूत आमच्या काळजान घेवंक आमची काळजां मनां उक्ती कर ही आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमीन. बागेंतल्या फुलां मोती रानांतल्या झाडां मोदी कोणीतल्या दात मोदी ईश्वराक सोदलें देणे जेजूच्या काळजां सोबे बेटोय ताकालीस मोचे जेजूच्या काळजां सोबे बेटोय ताकालीस मोचे. म्हज्या भाव भयणू हे आमचें बलिदान
सोर्व पोदीदार देव बापाक मानतात असली जा म्हूण मागात. आतांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमीक आमची अनाकी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर ते मानून घेवं. सर्वेस्पोरा तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतली मानून घे. तुजे सेवेक हे सर्वणेची पवित्र रीत समोरबून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं ओदीक ओदीक पवित्र कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काडसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाचे देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारितावन जल्म घेतलो. क्रुसाचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनव जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तड्यान आमी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार व्हडल्या तुज्या वैभवान उंचर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पोराची नांवी घेता ताका जय, उंचर्गीन तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंकच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणी, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणी, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातक्याचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोटपोर गोटुया. सोम्या जेसू आमी हो उंडो खाताव आनी हे काल्सिंतले पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवाने सोर आमी तुजे मरण पोर गोटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ओ जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा,
आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, भाग्योंक झुजे तिचो भोव निर्मळ पोती, भाग्योंक दोर धुता आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदविदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन. देव आपले काकुतीन आमकां संदी दीत आसा. आमी आमचें मन बदलूंक आनी देवाची काकूत अणभवूंक हें तेणें आमकां फाव कर म्हूण मागून जितून चिकले मागणी बापाक बारया आनी आमच्याही गरजो बापा मुखार आमी दवरया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवाशान ओंत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आघातांतली आमकां वाटाय. राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक बडय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां घाल तुमची सोवें आसूं. एकामेकाक कुशालकायेन शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडिली आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शेडेच्या जेवणान आपोल्यान तितली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कांय उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सोर्व पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरोवंक आनी आमची क्रिस्ती जिवीत गोट आनी फळादीक जावन आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं. असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फोड जावं दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं आनी सोर्व पदवीदार दीव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजान देवा शांतीन भायर सरून घरा वेता. Alleluia, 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 Alleluia. एकटाय
तुझे नामी वाचून घेतला उंडो सोरो एका स्थळ्यान आमच्या देवा कुशालकायेन दिनवास गायलो